Taunaunang su chili angkat pulpen kenyai serta Povis tanan tuji pergi saja Povis terpiaca kenyan berliau Povis sebeci sante saja Povis saucak tuje lagi sembiau Sangat tak sembiau Bapa tuje sebut Patung cakupan Tahun-tahun su Cini angkat Pulpen kenyan serta बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या संवसारांत आसली आमी सगळीं देवा लागीं वचूं जाय देवा पळय जाय देवाक अनुभव करी जाय म्हणली आशा आमकां आसता पूण ह्या संवसारांत आयल्या कोणाकय देवा चडशी वचूंक जावना देवाक हें बरें कळीत आसलें मनीस मस्त म्हजे लागीं येवंक प्रयत्न करता पूण ताका साथ दिना देखून देवूच मनीस जावन आयलो आनी आमचे भितर तो आयलो पळया आमी आयच्या दिसा ह्या दिसांनी नव्यान करमरी मागीर मान करता हांव कित्याक म्हळ्यार हर एक मनीस देवा चडशी वचूंक पळयता पूण एका मनशा भितर देव येवंक आशिल्लो आनी मरये भितर तर ती कितली वर्ती जायनाका देवच तिचे भितर येवंक आशेता पवित्र आत्मो तिचे भितर येवंक आशेता देखून आज आमी मिसाची बलिदान भेटोवनशी आमी हे भगनांनी आमी मीस भेटय जाय की देवानच म्हजे भितर ये जाय देवानच म्हजे भितर एक जावंक आशे जाय मरये थंय पवित्र आत्मो एक सोडल्यार दुसरें कितेंच भितर सरलें ना आमचे भितर इतर सक्कट भितर येता पवित्र आत्मो भितर सरोंक जायती आडखळ आसा समेचें बक्षाने मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदेदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक उचलून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचलून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवंत सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो जे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों प्रार्थुया काकणवळ्या बापा भगवंता ओंकार मरयेक जेजूचे मायेक आमी भक्तीन आज वंदिता तिची दयाळ विनवणीन सगळ्या संकटांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन सदां आमी जियेशें कर आमच्या सम्यात जेवता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सांग पावलो न्हू कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वचप बाबा भयणीनो क्रिस्ताची सेवा आमी देवाच्या घराचे कारभारी म्हूण लोकांन आमकां लेखी जाय जर एकल्याक कारभारपण दी जाय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय
पूण म्हजेच विशयांत सांगचें जाल्यार हांव तुमी करतात तें जट्टेचें जावं मनशाच्या खंयच्याय निती सभेचें तिडपाचें जावं कांय परवा करिना. म्हजीच लेखून हांव जर्ती करिना. म्हजें अंतस्करण म्हजेर अपराध मानिना जाल्यार तरी हांव हाचे वरवीं कांय गुन्यांवकार जायना. पूण म्हजी जर्ती करतलो एकलोच सोमी. देखून वेळ काबार जावच्या आदीं सोमी परत येता पर्यंत कोणेय तुमी जर्ची करची न्हय. तो येवंक काळोखान लिपोवन आशिल्ल्या उजवाडाक हाडटलो आनी मनशाच्या अंतस्करणांतले गुंटू परगट करतलो. तवळ खरी एकल्याक फावो जाल्ली होगलीक देवा तावनूच मेळटली. देवाचें उतार हें देवाचे वडपकार. नितीवंतांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातेम राव आनी बरें आधार. तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परा सवें आसूं सगळो तुजो संतोष. तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक भागयतलो. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुझें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड. ताचेर विश्वास दवर तोच तें सोलोन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण फांत्याच्या उजवाडा बरी. तुजें नितीवंतपण दोनपराच्या वोता बरी परजळ अशें करतलो. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाड कर आनी बरें आधार. तेद्वा देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कितें न्याय नितीचें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदीन सांडचो ना. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सुमी. कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. सालुका प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवन धवी गेली. जकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरयेचो नामान ऐकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रात्म्यान भरून व्हडल्या ताळान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाच्या मातयेन म्हजें बेटेक येवचें ही भाग खंयतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो सर्व संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, नोवेनाचे दीस हे. आमी हांगासर एक मरियमायाची इमाज दवरल्या. ताका वाती पेटयल्या, ताका डेकोरेशन केलां, ताका फुलां अर्पिल्यांत, ताका आपोवन आमी उमो घेता. आनी आमी क्रिस्तांव अशें करता. आमच्या भायर आमचे हिंदू भाव आतां तांचे गणपती फेस्त आचरण करतात. तांच्या देवाची तांणी इमाज दवरल्या, ताका तांणी वाती पेटयल्यात, ताका तांणी फुलां दिल्यांत, ताका ती मान करतात, तांकां भजन करतात. आमी कितें करता तेय तेंत करतात. आतां सांग म्हाका, तांची हांव दुशण करना, आमची हांव दुशण करना, पूण आमी दोगांय मुर्ती पुजा करता. वॉट इज युअर आन्सर? तांची मातयेची, आमची मातयेची. तांकां आमकां टिका करूं जाता. ती तें करतात, हें करतात, आमी तेंत करता. व्यत्यास कितें? हाचोय उमो घेतात, ताचोय उमो घेतात, ताकाय दुंपयतात, हाकाय दुंपयतात. मागीर ती तांचो देव, तांकां तांचो देव अभिमान. आतां एक साद्या मनशाक आराधन मागणें तेर आतां व्यत्यास कांय वता. ताणें सक्कड करचें आराधनच देखून आमच्या घरांनी थोडे येतात आनी तुमी मरयेक मान करतात, नमान करतात, आराधन करतात. आमच्या घरांतली इमाजे पुरो आमी काडून उडयल्या. हांव घर बेजमेंताक थोड्यांच्या घरा येताना एक्की इमाज ना. ते कितें करतात हांव तांची उल्लेख करूं वचना. ते तांचे भक्तीपण, आमी तांची टिका करची नाका. आतां आमी इमाज दरची सारकी गी. जगतो विशय आज आमी थोडे नियाळया. पर गांधी जयंती जाता न्ही गी, गांधीजीची इमाज दवरता, फुलां घालता, ताका नामान करता, गांधी जयंती आचरण करता. मुर्ती पुजा जाले ना. ओके. आंबेडकर जयंती येयलें. आंबेडकरजी हांगा कांय नातल्यारी नॉर्थ कर्नाटक फुल्ल गेल्ले आंबेडकर, बसवण्णा तांची बरें इमाज याद. तांचे दीस येतना आमी सगळें ताका नामान करता. दे आर हिस्टॉरिकल पर्सन्स. गौरव पाटयता. मुर्ती पुजा जाताय तर आमचे प्रोटेस्टंट भाव आंबेडकराच्या मुर्तीक फुलां घालतात, गांधीजीच्या मुर्तीक फुलां घालून नामान पाठयतात. तांच्या प्रोटेस्टंटाची इस्कॉल आसा, तांच्या इस्कॉलान ते करतात. त्या दळा ती मुर्ती पुजा जायना. आमच्या मरियमायेक सांता भक्ताक मात्र आमी फुलांक अर्पण नामान करतना आमकां कितें म्हणटात? मुर्ती पुजा. भावन आनी भयणीनो, खंयची मुर्ती पुजा, खंयची मुर्ती पुजा न्हय, हें आमी सारकें समजून घेवया. आतां सोंप्यान तुमकां हांव सांगता, अहंकार मरी इतिहासान जल्मली वय गी.
आतां सड्ड नाका मदर तेरेसा तांची आमी आमच्या दोळ्यांनी तिका पळयलें इतिहासान जल्मली तिची माय बाब भाव भयणी सगळें आमकां कळीत आसा तिणें सोम्या खातीर साक्ष दिली जेजूक तिणें साक्ष दिली सालोरेस खंयच्या इस्वेन जल्मलो खंयच्या काळार ताणें जेजूक रगत व्हरून त्या उज्यान ताका भाजलें एवरीथींग वी नो हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स अप टू डेट सांत अंतून सांत पाद्रे पियो 50 वर्सां ताचे जेजूचे गायताच्या कुडीन घेवन ताणें जेजूक साक्ष दिली हे सगळे सरकार आसात की ना आसात की ना आसात आतां ते आमचे न्हय आसले तांचे कितले इमाज आसात पळया म्हाका गोत्तू ना तुमचे लागीं एकच सवाल विचारचें ते खंयचे इस्वेन जल्मले खंयच्या रोपान देवांची महिमा तांच्या कुडीन तांणी परगट केली आनी ते सरकार आसात की नांत की ते सवाल तुमकां सोडटा हांव जाप दिना तुमी जाप दिवची नाका सरकार आसलेल्या जेजूची महिमा तांच्या कुडीन प्रतिबिंबीत जाल्ल्या त्या मनशाची एक इमाज हांगासर हांवें दवरल्या देखून काल्पनीक न्हय ते काल्पनीक व्यक्ती न्हय हांवें ते घडयल्ले इमाज न्हय ते ह्या संवसारांत देवाची महिमा तांच्या कुडीन प्रतिबिंबीत केली तांणी तामिळनाडूंत दैव सहाय्यान पिळ्ळे आमच्या काळार 7 म्हयने ताका रुखान बांदून घाले मारून ताची पाट बेसां करून मिरसांगेचो पिठो आनी मीठ ताका लायलें जाल्यार जेजूक ताणें सोडलें ना जेजूक ताणें साक्ष दिली ताची इमाज दवरचें पाताक आमच्या देशा खातीर झुजिल्ल्या एका व्यक्तीची इमाज दवरून ताका आमी गौरव पाठयता तर गांधीजीक आंबेडकराक आतां सावरकर तांकां पुरा गौरव पाठयता तर हांकां एक गौरव पाठयच्यान कांय पाताक आसा ना न्ही गे देखून कोणेय सांगलें म्हणून तुमी मुर्ती पुजा करतात म्हणून तुमच्या मुर्त्यांक भायर उडयनाकात आसून ते मुर्ती आमकां कित्याक जाय वाय डू वी नीड द आयडल्स ऑर इमेजीस वाय हांव ल्हान आसतना म्हजो बाब इगर्जेक आपोवन व्हेल्यार आळे पुता तो सांज झुजे म्हणटालो म्हाका गोत्तू नाटलें कळीत नाटलें तो मातेव तो लोक म्हाका मरी माई कशी आमकां गोत्तू नाटली आमच्या पिरगजेंत बेलतांगाडींत एकली 2 सारोणां घेवन झडटाली आमी ल्हान आसतना तिकात पळयलें वय गी व्हडली बेंतीन घालताली ती म्हळ्यार ती अंतू आसली म्हण दिसता 3ऱ्या वर्दीन व्हडली बेंतीन ओडा बरो म्हणटा ती आवकार म्हणून म्हाका गोतूच नाटलें आवकार मरी म्हळ्यार तित्त म्हणून हांवें चिंतलें म्हाका कळीत नाटलें मागीर कळ्ळें की आवकार मरेची इमाज दाखयली आनी ही आवकार म्हळ्यार ती काजर जायनाटल्यांक आवकार म्हणटात त्या वेळार म्हाका कळ्ळें मरयेची सांजुदेची सांत आंतोनीची इमाज पळोवन आमी तांची वळख धरली वय गी आतां एक उतर आसा एवरी एनकाउंटर विथ द सेंट should not end with the saints themselves, it must lead you to Jesus. पाद्रे पियोजी इमाजे पांयांतळे आयल्यात पाद्रे पियोक एक वात पेटयली आनी फुलां दिली पाद्रे पियो सरकार कितें म्हणटा मरी म्हणटा तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा मरी माये लागीं आमी गेले हांव वात पेटयली फुलां दिली आनी मरी म्हणटा आळे पुता ओ मान म्हाका नाका ओ मान कोणाक तुका म्हाका नाका पुता हे मान हर एक सांत कितें म्हणटा ती भुरगीं देवा तुजीं भुरगीं जेजू तुजीं भुरगीं मरये माय तुजीं भुरगीं ओ मान म्हाका नाका ओ मान कोणाक तुका जर तर तूं मरये माया लागीं येताय एकली व्हडली माय येताली मरये मायाची इमाजी लागीं येताली आनी फुलां दवरताली आनी एक वात पेटयताली अशें मागणें म्हणटाली देवा आमच्या पिरगडींतले पुरा चेरके भुरगे पाद्र्याप जावं दी देवा मरये माये आमच्या पिरगडींतली पुरा चेडवां भुरगीं सिस्टरां जावं दी
पूण मरियम हांवें एक विनवणी आसा, म्हाका एकलोच नातू आसा, ताका मात्र आपयना काय. Her prayer ended with Mary and Mary finished there itself. Whenever you go to the saint, your encounter should not end with the saints themselves. It must lead you to Jesus. जर तर पाद्रे पियोच्या लागीं गेलोय, पाद्रे पियो म्हाका हो उपकार देवा लागीं माग, जेजू लागीं मागून म्हाका दी म्हूण तूं तशें सांगशी जाल्यार तें मागणें ओके. ना पाद्रे पियो तुका देव जायत जाल्यार देन यू आर मेकिंग ए आयडल वर्शीप. समजलें? मोरीत तुका देव जायत जाल्यार तांकांत भिरांत दिसता मागीर, अयो देवा, ती देवाची चरण दासी. देखून आमी कितें येता म्हळ्यार सांत अंतोनी बरी देवाचें उतर परगट करूं म्हज्यान जायना. म्हज्या की एक उंच पवित्रतायेन ती चड आसात. देखून आतां इतलीं जाणां तुमी हांगा आसात, मीस जाल्ले उपरांत आमी भायर रावतना तुमी कितें म्हणटात, बेसांव दिया फादर, म्हजे पासून मागा फादर म्हणटात न्ही गी. म्हज्या मागण्याचेर तुमी पत्तेनी दवरतात. तशें जाल्यार मरियमायेच्या मागण्याक कितलें बोळ आसचें ना, सांताच्या मागण्याक कितलें बोळ आसचें ना. तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या व्हडली मांय कडेन बेसांव मागून म्हणटात, माय आमकां परिक्षा आसा, म्हजे पासून माग म्हणून व्हडली मांयच्या मागण्यांत तुमी बरोवसो दवरतात. तर सांतांच्या मागण्यांत कितली बोळ आसचें ना सांगा म्हाका. वन caution is this one. अब्राहमाक एक गुलाम स्त्री आशिल्ली, तिचें नांव हागर, आनी तिचे तावन एक भुरगो अब्राहमाक मेळ्ळो. तिचें नांव जावन आसा इस्मायल. आनी तो वाडटना अब्राहमाक एक भुरगो जालो सारा तावन आयझक. हे दोगी भुरगे खेळटाले. आतां साराक पोटांत उजो. पर एक दीस हांवें खावन वचलें. हें खावन अशें की ह्या दिसांनी आमकां उज्या पेटीची गरज ना, ह्या दिसांनी आमकां उज्या पेटीची गरज ना, कित्याक उजो आसा आमच्या काळजा भितरच. सारकें उजो आमच्या काळजा भितर आले, उज्या पेटीक घाले थंय. हिका उजो सुरू जालो. ओर गुलाम स्त्रीक आनी भुरग्याक व्हरून पयस सोन्ने. तिणें सांगून तूं हिका भुरगो जालो. अब्राहमान मोन नाटल्या मोनान हागर आनी इस्मायलाक सोन्न आयलें. एका सिसलेन गी चिलान गी उदक दिलें पियोवचें. तें मरुभुमींत खाली जालें. आतां तो भुरगो रडटना हागर कितें म्हळ्यार आवय न्ही, आवयचें काळीज कितलें हाक बोग घालता. देवा ती रेवेर दिंबी घाली जाय थंय उणून रेवेर दिंबी घाली वताक. भुरग्याक थंय जिलकुटा कडेन दवरलें, एक ल्हान हें आसलें खांट्याचें जड. हात वयर गेले, देवा म्हज्या भुरग्याक जिवेशी मारताय की, म्हाका कित्याक जाल्यार तुवें भुरगो दिलोय, आनी कित्याक जाल्यार आतां उदक नाटल्या गांवांत म्हाका आनी सोडलें. खंयच्या बुकांतलें मागणें म्हळें तिणें, खंयच्या इमाजी मुखार म्हळें तिणें. त्या कश्टांत हाकबोक घालूंक तिका इमा जाय आशिल्ली गी. तें मागणें करूंक तिका खंयची चालती मागणी जाय आशिल्ली गी. सतान आनी स्पिरितान मागलें वय गी. हॅलो, हां, तर म्हाका सांगा, 50, 60, 70, 80 वर्सां आजून तुमकां जालीं, आजून सतान आनी स्पिरितान तुमकां मागोवंक जावना, स्पॉन्टेनियस मागणें करूंक तुमकां जायना, तर आजून तुमी नेणट्या बाळां बरीं आसात, दूद पियोवच्या बाळशां बरीं. कमान वयर या. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता आनी खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार, कित्याक ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आनीक ही माजीक धर रावं नाकात. पन्नास वर्सां मरयेक तुमी पळय लागिना, इमाजी मुखान पळय लागिना, इमा सांगा भितर रिगल्या गिना. दॅट इज अ डिफरन्स. आयडल वर्शीप इज नथींग बट, आतां म्हाका तुमी पळयलां,
फादर सिरील लोबो म्हळ्यार कोण म्हण तुमकां गोत्त आसा म्हजे विशयान दिल्ले मतीन तुमी एक इमाज दवरल्या म्हाका पळय नटल्यार म्हजी इमाज तुमच्या मती भितर ना गी आसा की ना आतां एक सून आसा सून घरा येताना कोणेंगी शेजारच्यांनी पुरा पयल्यान सांगलां हळ्या गो सासू माय म्हळ्यार उजो भयंकर कठीण ती तशी अशी अशी तशी झगरूच जायचें तुवें झगरूच जायचें म्हूण सांगून धाडलां ती ह्या घरा येतानंत त्या सासू माय विशीं एक इमाज घेवन आयल्या शी हॅज द आयडल ऑफ हर मदर इन लॉ ऑलरेडी इन हर हेड हांगा घरा येवन पळयता सासू माय तांणी सांगलें बरी ना ती पाप आसा ती बरी आसा मोगान पळयता पूण तांणी सांगली इमाज ती काडिना हांगा दवरता That is the worst idol worship. That is the worst idol worship I am saying you. देखून जो मनीस म्हणटा तुमी आयडल वर्शीप करतात ताच्या मांड्यान कितले आयडल आहात म्हाका गोत्तू ना पूण हांगासर आसा इमाज तुका रिमायंड करता द सॅल्विक प्लॅन ऑफ गॉड गो बियॉन्ड द भावन आनी भयणीनो आमी सांत आंतोनीची इमाज धरल्या गी इमाजी फाटल्यान जियोवचो मनीस आसा मू जर तर ह्या काय इमाजी फाटल्यान नीज मनीस जियोवचो ना तर ती मुर्ती पुजा जियोवचो मनीस आसा तर मुर्ती पुजा न्ही ताच्या फाटल्यान बट यू मस्ट बी एबल टू गो टू दॅट मॅन हू इज स्टील अलायव्ह इन हेवन बिहायंड द इमेज दॅट इज अ चॅलेंज सतान आनी स्पिरितान मागणी करचें म्हळ्यार तें त्या हंताक आमकां मोरी व्हरून पावोवन दी म्हूण हांव आशेतां मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हातांचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो पोळा कर बापा वावरांचो तुवेंच दिल्ली सदेणी आमची सगळी जिणी बापा मोगान स्वीकार कर उड्या वायना सवे हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे तुवेंच दिल्ली सवदेणी आमची सगळी जिणी बापा मोगान स्वीकार कर उड्या वायना सवे हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे मोगान तुवें दिलें पेटोवन दिता जेजू सोम्या सवें तुजो मोग नियाळटा आमकां सजवेटयता खुशी तुजी पाळूंक वर मागता तुवेंच दिल्ली सवदेणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर उड्या वायना सवे हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे बाबा भयणीनो आज हांवें आनी तुमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानतसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या प्रार्थना बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे त्या पवित्र विचारावा सेल्सपोर्ट म्हणून घेऊ देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन आज उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेधार आणि ससनाच्या देवा सर्व कडेनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नित्य धर्मा एक आयचे दीस आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखनता तुका वंदिता तिजी किर्ती परगडता आपल्या अहंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्रत्म्याच्या कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससनाक प्रकाश तिने फांकयलो संवसारार तोच जेजू क्रिस्त आमचो समीम ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखनतात तांचे संगती आमचे थाळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit dărbaranțo, să vezi pătum, sărgoni संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुकाचे बापा करोस तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवो आसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हजे रक्तची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतेलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थसो गुटू परगटुया जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासोनी पुन्हा जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितीमीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा पिटर पॉल आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मर्या देवाचे माये संगती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदूतां आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससनान. आमकां जेजून शिकयलेले मागणे आतां आमी सांगाता विश्वासान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज काय, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव, आनी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका. पूण वायटान दी आमकां निभव. सर्वेस परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशेन त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पदकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी जेगुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयेची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप करतली आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपण हे लाभलेली आज आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे कडेन उंचें बाग म्हाका पवना पूण जावं ट्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. ये म्हज्या कळसांत स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता. ये तूं सोम्या परता. तुजे घरी येवन पावला. काळजा दारू गडून रावला. तुजे घरी येवन पावला. काळजा दारू गडून रावला. रास्त कया बिडारा निवास कर मुझ्या घरा. निवास कर मुझ्या घरा. ये म्हज्या काळजात स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता. ये तूं सोम्या परता. दर्शन तुजे घेवंक आयला. वाटचोची पळोवन हांव रावला. दर्शन तुजे घेवंक आयला. वाट तुजी पळोवन हांव रावला. रास्तू करया बिडारा. निवास कर मोच्या घरा. निवास कर मोच्या घरा. ये मोच्या कळसांत स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये
प्रार्थुया. कनवळ्या बापा भाग्यवंत हांव कारमरीक आज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या देवनान दादोशी केल्या देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता. ते संवकार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सोडून जाल्याची भक्तीपणी साखरी करूंक आमकां कृपा दी. हे मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सकल संगता मेळ्या सकल लागी सरया आमचे ताळे एक करया मोर एक ओगसिया आणि सोद्या एकटाय करया तासो एक मोगोड गोद्या आणि माये दिव्या सग सांगता मेळ्या सगळ लागी करया आमचे ताळे एकया मोर्ये ओगसिया. पान नंबर 27. ए मोदी सायबिणी सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सभा देणे तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे सांगता संतोष पावता आनी देवा बापा आर्गां दिता. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोष हाडलोय. तुज्या चिनये सडोंदरची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सोडवण जावच्याक तुवें साका दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटा. हांव सुम्याची चरणदासी म्हूण पसारून देवा मुखार संपूर्ण कालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या चिनयेन पयलो जागो दिलोय. त्यागाची कश्टांची तुजी चिनी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमले आसता. आमच्या कुटुंबाचे तुजी तराळ आशिर्वादां मागोवन दी. आमच्या कुटुंबांत मोग एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हे मोदी सायबिणी तुजे बरी कालती जावं आमकां शिकय. देवाच्या उतरां पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टांत दुखांत विघ्नान वरां आनी पिडेशिडेंत आमकां पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर तुज्या पुता लागीं मागोवन दी. हे मोगळी मोदी सायबिणी आमेन. मोदी सायबिणी आमा पासत विनंती कर. हे मोगळी मोदी सायबिणी तुझे ते घेवन आमच्या कष्ट नश्टांनी पिडेशिडे वेळे पावडटा आंडंडळ नाशिंग बघा शांती समाधानाची येवं. देवाची खुशी आमच्या जिणेन पाळव तुझे प्रेरण लाभय. आमी वडिलांनी आमच्या भुरग्यांक समजून तांचे पालन पोषण मोगान करूंक आनी भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन जिवन आमचे कुटुंबां बावडताची आनी शांती समाधानाची पिडारां जावन रुपांतर करून तुजी ससाय लाभय. आमी मागता तुज्या कुशेन जल्मल्ल्या देवता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. मोगाळ भाव भयणीनो कुटुंबां जिवितान कश्ट दूख सलवणी साज मोदी सायबिणीने सर बगुलें पूण हांच्या मदीं शांती समाधानेन कुटुंब बांदून हाडचे. आमची कुटुंबां तशें बांदून हाडूंक गरज आसली कृपा देव बापातावन मागोवन सोडया. बापा साहेबान सर गवळी बापांनी ह्या सकाळी आनी धर्मिकांनी क्रिस्ताच्या मोगान सता निती खातीर जियोवन क्रिस्ती मावल्याचे किटळ लोकांच्या काळजान पेटोवच्या वावरांत तांकां आदार लाभय म्हूण मागता हांव मोदी सायबिणेद्वारी आयकमची प्रार्थना इसम्या. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी समेज लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाती खातीरचो क्रिस्त दुबलो ल्हान व्हड म्हणलो भेदभाव दवरिनासतना समान रितीन आडळ चलोवंक गरज आसची कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता हांव मोदी सायबिणीद्वारी आयकमची प्रार्थना इसम्या. आमच्या देशाच्या आनी वावर करच्या ह्या सकाळक धार्मिकांक संघ संस्थेच्या आनी परिशदच्या सांद्यांक
ताची जबाबदारी निस्वार्थपणान जारी करूंक तुजो आदार दी म्हण मागता हांव. Monte Saibini द्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या बाबा आमची पृथ्वी पळपरीत करी तांतू वावरून आमकां काण वदा करून दितल्या सरयतांक तुज्या दराळ आशिर्वादांनी भर म्हण मागता हांव. Monte Saibini द्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या कुटुंबाचे बेस्त आचरण करूंक तयार करच्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांनी बावार्थ मोग आनी सेवेचो स्पिरीट फुलोवन स्त्रियांक आनी चलयांक पावतो गौरव आनी मान मेळव म्हण मागता हांव. Monte Saibini द्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या सर्गेच्या बापा आमी आमचे कुटुंब शांती समाधानाचे मंदी जावन बदलूंक आदार दी. हाचे दोरी मध्य सायबिणे परी हेरांक दिवंक बळान भर म्हण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. आतां आमी मरिया गळस्य म्हळें गीत गायता आसतना साली देवची फुलां मरियेक अर्पण करचें आनी परत वचून आमच्या जाग्यांत बसका घेवची. Oh, Garcia,
मोरिये tu ganaso Cristo manita Sandramaye Varnita Moriye Mogasya Mogasya Moriye Garcia, oh Garcia, Moye. Magonde, his born. Karma ye mata Parvashan Karatau Moriye Hogorsia Hogorsia Moriye Moriye Hogorsia Hogorsia सर्वेच पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोमी तुमकां आशीर्वाद दिव आनी तुमकां राखूं आमेन सोमी आपले मुखामळ तुमकां दाखोव आनी तुमची काकूळट करूं आमेन सोमी ताचें प्रतिफळ प्रतिरूप तुमचेर कोंसूं आनी तुमकां समाधान दिव आमेन आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसनया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वळखकार दैविका कुर्ती कामी बंदर कर्या दैविका कुर्ती नमान कर्या दैविका कुर्ती कामी अर्गा दिव्या दैविका कुर्ती स्तुती कर्या जेसु तो सर्वोंडार का कुर्तीचे रूपे देवान टाळला Jesu tu sorbotan kakultiche rupe tuji tamalka mog boksane tuji tamalka mog boksane
सलमाल्या करीब देवा पाट्यान निक्षेप सल्ल्याराया कुर्सार मेल्या आमाराजा उड्यान गुपे जीवन दन्या दैविका कुर्दी आम्ही बंधन करया दैविका कुर्दी नमान करया दैविका कुर्दी कामी अर्गा दिव्या दैविका कुर्दी स्तुती करया जेसु तू सोडवंडार का कुर्दीचे रूपले देवान धाडला ते मोठे देणे जेसु तू सोडवंडार का कुर्दीचे रूपले तुझे काम वाढता मोग बोगसाने तुझे काम वाढता मोग बोगसाने कुर्सार मेलोय तो रगत वाडो मेघ मारताय अंग्या मारो सुरका दिले सांगळी तुटो कुर्बा नाटाय सर्गी ताबू दैविका कुलकी आम्ही बंधन करया दैविका कुलकी नमान करया दैविका कुलकी आम्ही अर्गा दिव्या दैविका कुलकी स्तुती करया जेसु तो सोडवंडार का कुलकीचे रूपणे देवान धाडला ते वरते देणे जेसु तो सोडवंडार का कुलकीचे रूपणे तुझे काम वाढता मोग बोगसाने तुझे काम वाढता मोग बोगसाने मुखर पुत्र सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिवांका बगेन कुसाची कृपेन नेवरांका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.